हम तुम्हारे साथ हैं। संजीव, हम तुम्हारे साथ हैं। हम तुम्हारे भारतीय जनता पार्टीचा मागे बोलो। हम तुम्हारे साथ हैं। भारतीय जनता पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे। रामो नायक तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रामो नायक तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारत माता की, भारतीय जनता पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का। बर्थडे साजरा करूया म्हणणं का Happy birthday to you. Happy birthday dear Baba. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday dear Baba. Happy birthday to you. आज तुझा वाढदिवस गोड गोड दिस. आज तुझा वाढदिवस गोड गोड दिस. बीजेपीचे सगळेला 20 आणि 30. सगळी करता तुझी अपूर्वाय. सगळी करता तुझी अपूर्वाय. बरे जीवित देऊ आणि सदा खुशात आहे. बरे जीवित देऊ आणि सदा खुशात आहे. बार बार दिन ये आए. बार बार दिन ये आए. जियो हजारों साल. मेरी है आरज़ू. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. सिद्धार्थ टेबल फाटी गे इनका पुढे येऊन दामू नायक जी आयज त्यांचो वाढदीस आणि श्रीपाद नायक साहेबांक ऑलरेडी सांगलेले आसा की त्यांचे नेतृत्व जे आमकां लाभला आणि म्हाका खात्री आहा की आमी सगळे जे त्यांचे अंडर आमी काम करता हांगा उपस्थित माझे मित्र बाबूश ते भरपूर अनुभवी आहा. आमचे प्रवीण आहा, आमचो बाब रोहन आहा आनी श्रीपाद नायक जी जे आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करता. आनी आयज एक धडधडीचें एक नेतृत्व बाब दामू नायक यांचो वाढदीस हांव मनांतल्यान तांकां आमी सगळ्यांचे तर्फे हांव तांकां शुभेच्छा दिता. आनी आयज सकाळी आमी दोगूय एकूच परिसरान आशिल्ले. ते आपल्या देवळान आशिल्ले, हांव म्हाज्या परिसरान आशिल्लो. आनी तेन्नाच आमी फोन केल्लो की वीश करपाक. आयज दुधरेश्वर देवस्थानाचें आयज देवाचो तांकां पूर्ण आशिर्वाद आसा. आनी हांव मागता देवा कडेन की तांकां ह्या तरेचें यश दिवचें की 2027 लागींच पावलेलें आसा. आनी 2027 तुमच्या नेतृत्वान तुमचें जें कितें मनान जें कितें इच्छा आसा तें सगळें पूर्ण जावचें. सगळे कार्यकर्त्यांक
मार्गदर्शन योग्य तरेन जावचें की तुमचे नेतृत्व सकयल परत एकदा गोंया राज्यात आमी बीजेपीचो सरकार परत हाडूं शकतले आनी हे फक्त दामू नायक करूं शकता. आमी सगळे आसाच, बाबूश आसा, आमी वेगवेगळे वर्टिकल आसा. आयज बाबूश आहा तेंच्या मतदारसंघात आयज हो बर्थडे साजरो जाता आनी हांव देवा कडेन मागता की तुमकां बरेपैकी यश आयु आनी जे तुमचे मनान आहा, जे तुमी संकल्प करून आयज आयिल्ले आसा ते प्रत्येक गोश्ट ते पूर्ण जावचे. ते संकल्प कितें केला ते तुमच्याच मनान आसतले, म्हाका खबर ना, पण संकल्प जे तुवें केल्या ते तुमचे सगळे इच्छा पूर्ण जावची हांव हेच देवा कडेन मागता. आनी तुमकां आमच्या सगळ्यां तर्फे देवाचो आशिर्वाद सदैव आसचो. देव बरें करूं आनी हॅपी बर्थडे ऑल द बेस्ट. आदरणीय आमचे ज्येष्ठ नेते श्रीपादजी नाईक, त्याचबरोबर हांगासर ह्या वाडदिवसाच्या निमतान जमिल्ले सगळे भारतीय जनता पार्टीचे नेते, आमचे विश्वजीत राणे, आमचे बाब रोहन खवटे, आमचे बाबू शिरचकार, त्याचबरोबर आमचो मुलगा मेयर हांगा आसा, आमचो आर्लेकर आणि सिद्धार्थ कुंकळकर, आमचो समीर मांद्रेकर, सगळ्यांची नांवां घेना. आयच्या वाडदिवसाच्या निमतान ह्या निमतान हांव सगळ्यांक धन्यवाद दिता. हांवें पयल्या दिसा म्हणिल्लें की हांव जो अध्यक्ष जालो तो अध्यक्ष हांव न्ही तर भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो अध्यक्ष जालो. आयज हो घडये वाडदिवस म्हजो आसत पण तो साजरो करता भारतीय जनता पार्टीचो प्रत्येक कार्यकर्तो आनी गोंयकार. आनी आयज सकाळी तसो वाडदिवस हांव साजरो करताच म्हळ्यार घरा कडेन आसता दिसभर, पण आयज अध्यक्ष ह्या नात्यान संपूर्ण गोंयचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून वाडदिवस साजरो करतना सकाळी हरवळ्या रुद्रेश्वराक महाअभिषेक आनी पुजा अर्चना जाली आनी ताजे नंतर डिंचोले केशव सेवा साधनेच्या थंय वाडदिवसाच्या निमतान भुरग्यां बरोबर अर्दो दीस घालप जालो आनी आतां महालक्ष्मीचें दर्शन घेवन हांगा आमच्या ज्येष्ठ नेत्यांच्या बरोबर वाडदिवसाचो केक कट करता. सकाळी साखळे जातना मुख्यमंत्र्या सकट थंयचे सगळे ज्येष्ठ नेते हे सगळे जे देवळान हजर आशिल्ले तांचे आशिर्वाद लाभले, तांचे शुभेच्छा. आनी आतां दिवचोले मदीं आमदार पेमेंद्र शेट, चंद्रकांत शेटये आनी सगळे माने आसता थंयचे, तांचे आशिर्वाद आनी आतां हांगसरले सगळे आमदार आनी ज्येश्ठांचे आशिर्वाद आसा. म्हजो संकल्प एकूच आसा, तो मनांतल्या मनांनी आसा, तो ओपनूय आसा आनी तो संकल्प म्हटल्यार आमकां परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार गोंयांत भितर हाडपाक जाय आनी नरेंद्र मोदीचें सरकार जें केंद्रांत चलता तांकां आमकां तें गिफ्ट दिवपाक जाय. आनी म्हणून आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेच्या सकट डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार चलतना सरकार आनी पक्ष हे दोन्ही एकाच बरोबर चलतात. आमची मोख आसा ती सगळ्यांक लागीं करपाचे, सगळ्यांक एकठांय करपाचे आनी 51% मतदान हे आमकां जावपाक जाय जे आमकां लोकसभेत जाल्लें आसा. आय रिपीट, आमकां 51% मतां आमी सगळे एकठांय जातकीर हें आमचें जाल्लें आसा. तें आमकां तशेंच फुडें व्हरपाक जाय, दाखोवन दिवपाक जाय की भारतीय जनता पार्टी शिवाय पर्याय ना. आनी म्हणून ह्या निमतान तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद करता आनी आयच्यान ही उर्बा घेवन आमी फुडें या. कारण आतां रोखडेच इलेक्शन आसतलें, तें इलेक्शन म्हणल्यार आमचें जिल्हा पंचायतीचें, ताजे नंतर म्युन्सिपाल्टीचें आनी मागीर आमकां ह्या सगळ्या गोंयच्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक फुडें वचपाक जाय. सगळे जे पयसुल्ल्यान आयिल्ले तांकां देव बरें करूं म्हणटनाच आमची एकच घोशणा, ती म्हजी बालपणा पासून आसा, मदीं आशिल्ली आनी आतांय आसा, ती एकच, ती म्हणल्यार भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की जय.